भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पोहोचले. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्याक पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळ देवाचे उत्तर म्हणटा की धन तुझे कृत्यांत 16 ओळी 30 आणि 1 ताणी मुळे सुम्याजीचे बाबार दवर तवळ तूं बाचाव जातलोय तुझे घराणे बाचाव जातले. आयचे सकाळीच्या वेळा सुम्या जेजूचेर पूर्ण आमी बावार्थ दवरया. पूर्ण आमचो बावार्थ जेजूचे दवरया. खंडीचा आमी मात्र न्ही आमचे घराणे आज बाचाव जातले. आमच्या घराण्याचे आमच्या कुटुंबाचे सगळे समस्ये ते जेजूच्या हातान समर्पित करया. कित्याक आज हांव मात्र न्ही म्हजे घराणे जेजूचेर विश्वास दवरा बाचाव जातले म्हणटा. त्या खातीर प्रत्येक तरां पळय पावल आनी सिलास व आपूर म्हणटा की कित्याक तूं आनी तुजे घराणे बाचाव जातले. आयचे दीस आमची जिवीत जेजूच्या हातान दिवया. कित्याक आमकां म्हाका आनी म्हजे घराणे बाचाव एकल्यान मात्र करूंक शकता तो जावन आसा म्हजो जेजू. तो जावन आसा म्हजो सडवंदार. त्या खातीर आयचे दिसा आमची जिवीत संपूर्ण आमी सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. मोगाळा जेजू तुजे उतारस म्हणटा आज आमचे घराणे बचाव करूं तुज्यान मात्र साध्य आसा. सोम्या आमच्या घराण्यांत सदांच अस्कत काय उण्यापण ह्या सकाळीच्या वेळारच आमचे घराणे आमी तुज्या हातान समर्पिता. तुजी कृपा आमच्या जिवितान देवय म्हणून ह्या गायनाद्वारे आमी मागया. तुझो सोम्यानी आळता नाव तुझे सोम्या वाकणता. तुझो सोम्यानी आळता तुझो सोम्यानी आळता नाव तुझे सोम्या वाकणता. वैभव तुझो हांव सदां गाजयता. हालेलुया गावन तुका हांव हरसिता. वैभव तुझो हांव सदां गाजयता. हालेलुया गावन तुका हांव हरसिता. हालेलुया गावन तुका हांव हरसिता. तुझो सोम्यानी आळता नाव तुझे सोम्या वाकणता. तुझो सोम्यानी आळता सोम्यानी आळता सोम्या वाकणता. तुझे सोम्या वाकणता. या वेळात
त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया. कित्याक ताचो मोग आमी नियाळया, ताचें नांव आमी वाखणया. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकून त्या जेजूक आज आमी अर्घा दिवया. पयल्यान हांव धन्य जेजूक अर्घां दिता ताणें केल्ल्या सर उपकारां खातीर. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हाका साबार म्हयने जावन एलर्जीक सुकी खोंकली आशिल्ली आनी एसिडिटी गॅस्ट्रीक आशिल्लें. गॅस्ट्रिकान पोट सोंपतालें, जिरवण सारकी नातिल्ली, पोट भरिल्ल्या भशेन जड जातालें. हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपान तें पेटिशन घाल्लें. म्हाका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड किर्तन 6:2, किर्तन 30:2, किर्तन 73:26, आयजाया 57:18 रिपीट करनासली. आतां एलर्जी सुकी खोंकली संपूर्ण गूण जाल्या आनी गॅस्ट्रिकांत पोट सोंपचें, जिरवण पोट जड जावचें गूण जाला आनी एसिडिटींत बरेंपण लाभलां. आनी म्हज्या पुताक काम मेळचे खातीर मागिल्लें. ताका बऱ्या कंपनींत काम मेळ्ळां आनी म्हज्या दुयेक बरो ताप आसलो. आमी डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पेटिशन घाल्लें. आमकां दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड 41:3, किर्तन 121:7 आमी रिपीट करनासल्यो. आतां ताचो ताप गूण जाला आनी तशेंच देवान म्हाका साबार उपकार फावो केल्यात. धन्य जेजूक जावं अर्घां, वगळाप, वंदन आनी महिमा. डिवायन मर्सी प्रेयर टिमाच्या सर्वांक देव बरें करूं आनी तांच्या सर्वांचे देवाचे दाराळ आशिर्वादा मागता. Praise the Lord. Myself, Manisha. I like to give one testimony of my mother. She was suffering from leg pain and it was filled with water. She was not able to bend and walk properly. My uncle sent me the link of prayer and I watched it, and I had put petition to Brother Prakash. He gave me the word of God. I and my family repeated it continuously. And now she can walk, bend her legs, and can do any work. So I thank Brother Prakash for praying. Thank you, Lord. Praise the Lord. जण एकल्या सकाळच्या वेळा सडवणीची भासवणी आमी उसाने आयजाया चॅप्टर 43:1-4 आमी सांगात उसारया. तर आता जाकोबा तुका रचलेलो सर्वेस्पर्श म्हणटा, इस्रायला तुका करलो सर्वेस्पर्श सांगता. भिये नाका, कित्याक हांवें तुका सोडयला. हांवें तुका तुज्या नांवान आपयलां. तूं म्हजोच, तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवय आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उज्यांतल्यान तूं सरशी जाल्यार तूं लासून वेसोनाय. उज्याच्यो जिबो तुजे भस्म करच्यो ना. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, इस्रायलाचो पवित्र देव, तुजो सडवणदार. इजिप्त हांवें तुजे सडवणीचें मोल कशें दिलां. तुजे बदला इथिओपियान सेवा दिल्या. तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक देखून तुका मान फावो आनी हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुज्या बदला मनशाक दितां आनी तुज्या जिवा बदला राष्ट्रांक दितां. आयच्या दिसा ते देवाक आज आमी अर्घा दिवया. ह्या सकाळच्या वेळार हांगाची अपुर्बायची 2 टेस्टिमनी आयकूया. ताणें ताचे उतार धाडून दिसान दीस तो आमकां बरें करना आसा. ताचे उतार आयकत आसतना, ताचे उतार रिपीट करता आसतना, परत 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 आमच्या जिबेर म्हणटा आसतना आमच्या मोतींतले सगळे इराराय, बेजाराय, अस्कत काय आमचे तणाव पयस जाता. मात्र न्ही, आज त्या उतराद्वारे आमकां सुटका आनी सडवण मेळटा. हांव लॉलेट दुबयतावन उलयतां. म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हाका मस्तो म्हयने तावन दाडी दूख आसली. कोविडाच्या निमती म्हाका धाकटेरा सरशी वचूंक मस्तो बेन दिसतालें. अखेरीक दूख चड आसल्यान दाडी काडीचें पडलें. दाडी काडन थोड्याच दिसांनी म्हाका पोटांत उलोवप, कॉन्स्टिप्युशन, पायल्स, वॉमिटींग सुरू जालें. गुळयांच्या सायड इफेक्ट्सान म्हूण कळून आयलें. कांयच खावंक जेवंक जायनातलें. खाली लिक्वीड मात्र काण घेतालीं. त्याच टायमार म्हज्या आंटेन ब्रदर प्रकाशाचें लिंक म्हाका धाडलें. हांवें चिंतलें देव म्हाका पावलो म्हूण. त्या दिसा हांव सकाळीं, सांजेर आनी दनपाराच्या मागण्याक हांव भाग घेतालीं. हर एक दीस दिंब्यार पडून रडून मागतालीं. हर एक दीस ब्रदर प्रकाशान दिवचें देवाचे प्रॉमिसस आमी बरोवन ते कुटुंबा सांगाता रिपीट करनासल्यां. थोड्याच म्हयन्यांत म्हजे पोटान दूख, पायल्स, कॉन्स्टिप्युशन हें पुरा उणें जावन आयलें. 2 म्हयने मसूर म्हाका कांयच खावंक जायनातलें. आतां 4 म्हयने जाले. हांव आतां कंप्लीट बरी जाल्यां, बऱ्या भलायकेंत आसा.
हांव आतां खाता जेवतां म्हज्या जिवितान इतले व्हड उपकार केल्या धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या कुटुंबाक आनी ताच्या टिमाक देव भरपूर आशिर्वाद घालून दी म्हण मागता. अर्गां तुका सुमिया जेजू, होगलाक तुका सुमिया जेजू, स्तुती तुका सुमिया जेजू. Alleluia, alleluia, alleluia. Praise the Lord, hallelujah. I'm Rosalind from Mumbai. I want to give you 2 testimony for my son-in-law Sandeep. He met with an accident on the 3rd of this month, for which I asked Brother Prakash to give me the word of God. Psalm 30 verse 2 and Psalm 121:3. I repeated the word of God, and till today there has been no action regarding that accident. It was a minor accident. His car had some back dent and not too much of a problem, but then I was expecting the officers to give him a boot, for which nothing has taken place. For that I praise the Lord. He has worked the miracle for him. Second testimony is on the 25th of this month. At about 12 o'clock in the night, he got giddiness with blackout. We all got scared and we rushed him to the BARC office and then to the hospital. And then he was admitted, kept in the bed for some time. And meanwhile, I called Brother Prakash and he gave me Isaiah 38 verse 16 and Matthew 8 and 8. I prayed over him and I kept repeating the word, and within half an hour they came back from the hospital saying it was nothing major, it was only high cholesterol. He has to cut out on his weight. I am really thankful to Jesus that nothing major has taken place. God bless you, Brother Prakash and the team, for praying so fervently. Praise the Lord. Hallelujah. I love you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. पळय आमच्या मगोचने सकाळी चलो मोठ्या निळा कमिया जरोमे चॅप्टर 7 वर्स 23 बो अपूर्बायन आज एक भासुणी देव आमकां दित्या समळारी हांव तुमकां फरमायता त्या वाटेन चला आनी तुमकां सूख लाभतले. पळय अकरेची वळी पळया, हांव तुमकां फरमायता ते वाटेन चला आनी तुमकां सूख मेळटले आनी तुमकां सूख मेळटले. म्हज्या मगोचनो आज देवाचें उतर म्हणटा की आज तुमकां सूख मेळटले. हांवें तुमकां फरमायल्या त्या वाटेन चला, हांवें तुमकां फरमायल्या त्या वाटेन चला आनी तुमकां सूख लाभतले. आज सूख शांती देवातान मात्र येवंक साध्य आसा. जावं फुरो आमच्या जिवितान आमी कोणाचेर पातयेता जावं फुरो, कितल्याचे भरोसो दवरला जावं फुरो, कितले भरोसो दवरून इन्वेस्टमेंट केला, लॉस जावन गेला आमी, कितले सुद्दां फसल्या आमी. आज देवाचें उतर म्हणटा की आज हांव तुमकां सूख लाभयतलो. पळय परतून स्टार्टींग पळय, हांवें तांकां ही एक आज्ञा दिली, म्हज्या उतरां पाळो दिया आनी हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परसां जातल्यात. पळय परतून पळय, हांवें तुमकां ही एक आज्ञा दिल्या, ही एक आज्ञा तुमच्या हातीन हांवें दिला, म्हज्या उतराक पाळो दिया, म्हज्या उतराक पाळो दिया. उतराक पाळो दिया. दनपारचे 20-22 मिनटां आमी रुटीन आयकता. 1 घंटो सगळो टोटली 1 घंटो 3 ते 4 आराधनांत भाग घेवन देवाचे उतार आयकता. कितल्या बाबणे आमकां सुटका मेळ्ळा. आज परतून म्हणटा हांवें तुमकां ही एक आज्ञा दिला, ही एक आज्ञा दिला. कितें? म्हज्या उतराक पाळो दिया. म्हज्या उतराक पाळो दिया. म्हज्या उतराक पाळो दिया. उतार उतार जिवे क्रियात्मक त्या उतरांत आमकां सुटका, बाचावी, बेसांवां, आशिर्वादां आमची उण्यापणां पयस वेता. आज देवाचें परतून पळय, आज म्हज्या उतराक पाळो दिया. एक आमी सदां अंडरलायन करून दवरुया. कित्याक म्हळ्यार उतार उतार सगळो बायबल हे बासोणेचो बूक. बासोणी हरी देवान बसयलें तें केलां. परतून म्हणटा कित्याक म्हळ्यार हांव कितले ह्या लॉकडावनान हांवें पळयल्या प्रमाणे कितल्याय पोटी म्हज्या मोगाचे न्हू हरी कळो देव आमकां बसयता, देव आमकां बसयता. ती बसोवणी ताणें पुरां केलां. ताणें जाणें बसयलें तें ताणें केलां. त्या खातीर ती बसोवणी वाचता आसतना न्हय खाली वाचचें फोल्ड करून दवरचें, 10, 15, 20 पाटी वाचा. तेन्ना कळटा की देवान बसयला ते तो करता. काल तरणाट्याचे हांवें घडीच सांगलें. Isaiah 41:10
वाचूंक लागलो हर एक तो फेल जालो जाल्यार जेन्ना देवाचे उतर हे तरणाट प्रायाचेर ते जिबेर उसारले देवाच्या उतराची गोडसाण ताका लागली. आज पळय म्हणजे कितलें ताणें बरोवन दवरला कोटेशनां प्रॉमिसीस म्हज्या मोगाचें मुखार या आज डिट्रोनॉमी चॅप्टर 5 वर्स 33 पळया. बघा सर्वेस्परा तुमच्या देवान बघा सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दाखयल्या वाटेन मात्र चला. दाखयल्ल्या वाटेन मात्र चला. सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दाखयल्या त्या वाटेन मात्र चला. खंयचे कित्याक जेजूस म्हणटा हांवच सत हांवच वाट हांवच जिवीत. हांगा देवाचें तर म्हणटा देवान तुमकां दाखयल्ल्या वाटेन मात्र चला. आज जेजूस सत जेजूस वाट जेजूची जिवीत जावन आसा. जेजूच्या वाटेन चलया सत अनुभव करूं आज मुखार या सत अनुभव करया जिवीत आमकां लाभतलें. आज जेजूच्या वाटेन आमी चलया सत अनुभव करया जेजूच्या वाटेन चलया तेन्ना आमकां जण एकल्यान जिवीत लाभतलें. जिवीत म्हळ्यार जेजूस आमच्या सांगात रातन दीस रावतलो ताच्या सांगाता आमी एन्जॉय करून कुशालकान आसतल्या. अशें तुमकां जिवीत लाभतलें. अशें तुमकां जिवीत लाभतलें. जिवीत लाभतलें कित्याक जेजूस जिवीत जावन आसा. आनी तुमी समृद्ध जातल्या. तुमी समृद्ध जातल्या. तुमी समृद्ध जातल्या. समृद्ध जातल्यात. म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक आमचो देव हर एक दिसा आमकां समृद्धेक म्हूण पावयतलो जावन आसा. तुमी समृद्ध जातल्यातच. आज ते उदारपण आज उदरगतीची दैवी सकत आमी ते जेजूतान अनुभव करूंक जाय. हर एक दिसा आमचो भावार्थ आमी वाडोवया भावार्थान घट रावया. थोड्या फावटी जायतच ना थोडी प्रॉब्लम्स अशी येतात की आमच्या जिवितांत आमकां जायते भावार्थ दंडळ्ळ्या बरी जाता चुकल्या बरी जाता जाल्यार शांत रावया. कित्याक आखरी म्हज्या मोगाचें न्हू रिजल्ट आमकां जण एकल्यांक बाचावी जण एकल्यांक बाचावी. म्हज्या मोगाचें न्हू पोर आमी राणीपुरा रिती दिता आसतना आखरेच्या दिसा एक फॅमिली येवन आपूर भायन टेस्टमनी दिवन आसली. तांच्या हातांत एक ल्हानशें बाळ आसलें भुरगें आसलें आनी ती म्हणूंक लागली 19 या 20 years जावन आमकां भुरगीं नातलीं आनी देवान ह्या वेळार आमकां भुरगें दिलां. आनी त्या भुरग्याच्या इतल्या मुस्कारार इतलो बरो स्मायल आसलें की इतलो बरो स्मायल इतलो हांसून आसले भुरगे आनी हांव बापूय बरें हांसूं आसा एन्जॉय करन आसात. तेन्ना हांवें चिंतलें की इतलीं वर्सां तांणी पातयेणेन कशें वेट केलां. इतलीं वर्सां तांणी कशें राखून रावलां ती. इतलीं वर्सां त्या देवाचेरच ताचो भावार्थ दवरून तांणी कशी ती वेट करून रावली. ती म्हणटात की ताणें म्हणलें बरें अप्रुपाची टेस्टमनी दिली ताणें त्या स्टेजीर आनी ती म्हणूंक लागली की कित्याक म्हणल्यार कंटिन्यू ह्या मागण्यान भाग घेवन आसा हांव आनी देवान आमकां कुशालकाय लाभयला. आमी कंटिन्यू पयले तोरी आमी मागण्यांत दासल्या जाल्यार हे भुरगे लोकांनी आमकां आनकी कुशालकाय इतल्या वर्सां उपरांत देवान आमकां भुरगे दिले. म्हज्या मोगाचें न्हू देवाची बासोनी देव करतास की दीस निराश जावचे नाका. पळय 20 वर्सां तेणी वेट करून रावली आमच्या जिवितान जावं फुरो आज जावं फुरो फाल्यां जावं फुरो आनी एक म्हयनो. पळय म्हणजे हांगा पळय लूक चॅप्टर 1 वर्स 5 to 6 पळय घडी बरो. जुदेयाच्या हेरोदेच्या काळार अबियाच्या वर्गाचो जाकरी नांवाचो याजक आसलो. ताच्या पत्नीचें नांव एलिझाबेथ आनी ती याजकाच्या कुटुंबांतली. ती दोगांय देवा मुखार नितीवंत आसली. नितीवंत दोगांय देवा मुखार नितीवंत आसली. सर्वेस्पराचे सर उपादेश सर्वेस्पराचे सर उपादेश आनी नियमाती आक्षेपविणे पाळटली. पूण तांकां भुरगीं नातली. कित्याक एलिझाबेथ वांजडी आसली. त्या शिवाय ती दोगांय उतर प्रायेक पावली. म्हणजे मोगाचें न्हू देव तांचे मागणे आयकता. वर्स 11 पळया. तेव्हा सर्वेस्पराचो एक दूत दुपावेदीच्या उजव्याक उबो आसलो ताका दिश्टीक पडलो. वर्स 12 ताका पळोवन जकारी घाबरलो आनी व्हड आकांतान भरलो. वर्स 13 पूण देवदूतान ताका सांगलें जकारी भिये नाका देवान तुजे मागणे आयकले. तुजी पतीण एलिझाबेथ एका पुताक प्रसूत जातली ताका तुवें जुवांव म्हूण नांव दी जाय. वर्स 14 ताच्या जल्मा वरवीं तुका व्हड संतोश जातालो. पळय व्हड संतोश आमी सांगले आतांच तुमकां कित्याक 20 वर्सां 20 वर्सां म्हाका दिसता 20 वर्सांची काळजारा जिवितां जाली. 20 वर्सां मागीर तांकां भुरगे इतले बरें हांसून आसा. त्या स्टेजीर कितले बरें हांसो
आनी हांव म्हज्या मुखार पळयता हांव तांच्या तोंडांतली एक हांसो, ते हांसो एक नॉर्मल न्ही, हे भितर थावन म्हळ्यार इतलीं वर्सां वेट केल्या आमी, देवान आमकां भुरगे लाभयले. म्हज्या मोगाचेर व्हड संतोश हांगा म्हणटा पळय, व्हड संतोश म्हज्या मोगाचेर आज आमी सगळीं त्या जमेची खुशालकाय आमी अनुभव करया. जावं फुरो आमचें जिवीत आमी सुकता आज जेजू सांगत एक रावया, वायटा पाठ करया. हे करेस्मांत भोव आपुरबायचो कुमसार हर एक स्वता आमकां मेळटे आसा. सुटायन कुमसार जावया, समेच्या मोगा लागीं एक जावन रावया. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया, आमचो हात आमच्या काळजार दवरया आनी मागया सकाळच्या वेळा सुम्या आमची अस्कत काय पयस कर, बावडतान आमकां घट कर जेजू. आज तुज्या लागीं आमी परतून मागता, तुजी दैवीक सकत आमची देवय सुम्या. आज कितल्या लोकांचो जल्माचो दीस आसा, कासारोचो दीस आसा, कितले बाबडे आज आयसीयूंत आसात, वेंटिलेटर आसा, मरणाच्या तोंडार आसा, लास्ट स्टेजीर आसात, तांचे दया दाखय जेजू. आज हांवें मागता हांव तुज्या लागीं, तुजी दैवीक सकत कितले लोक ऑपरेशनाक आज तांकां टायम दिला, डेट दिला, कितले बाबडे टेस्ट करीचे म्हणला, कितले पण हॉस्पिटलां वचून आसात, तांकां तुज्या रक्तान नितळ कर जेजू. सगळ्या कितले लोकांचे आज घरा येला म्हाका येता म्हणला, रिणार आसात, कश्टान आसात, कितले पावणेचे फ्लायट आसात भायल्या गांवचे, कितले पावणेचे आज पयलेच कामाचो जावन आसा, इंटरव्यू आसा. जेजू आज सगळ्या सलवणेतान, कश्टांतान, दुखांतान, इरारेतान कितल्या भुरग्यांची एग्जामी आसात, जेजू तांची एग्जामी तूं राख आनी सांबाळ, आशिर्वादीत कर, बेसांव आनी बर जेजू. सुम्या तुजी दैवीक सकत तांची जिवितान वळोवन येवं दी म्हणून आज आमी तुज्या लागीं परतून मागता. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर आयचो दीस तुमचो जण एकलो आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी. आज देवाचे तोंड भिया नाका, घाबर नाका. त्या सुम्या संगत एक जावन रावया. केदे व्हडले कश्ट आयल्यार त्या कश्टाचो निवारतलो ओन्ली आमचो देव जावन आसा, तो जेजू सडवंदार जावन आसा. त्या खातीर ताच्या उतरा प्रमाणे आमी जिवया, ताच्या वाटेन आमी चलया, आमकां तोच राखून व्हरतलो. म्हज्या मोगाचेर आजच तुमकां सांगल्या प्रमाणे हो नावार ओपन आउटरीच आसा. कोणाक आज आनी फाल्यां कोणाक येवचें जाल्यार त्या सुवाते तुमी येवयेत. आनी तशेंच म्हज्या मोगाचेर आतां परतून 4 टेस्ट आयकया, देवाक अर्घ दिवया. अर्गान जेजू, ओगळाब जेजू. म्हजें नांव सिंथिया, हांव मंगळूरतावन उलयतां. 2016 म्हाका मंगळूरतावन पुत्तूर ट्रान्सफर मेळ्ळें. म्हजें चेडूं 17 वर्सांचें नेदुर्ले कडेन आशिल्लें. म्हाका पुत्तूर वचूंक बारीक कश्ट जाताले. 2021 नोव्हेंबरान हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड किर्तन 121 1 and 2 आनी किर्तन 91 15 दिलें. हांव तें सदांच म्हणटालें. नोव्हेंबर 29 म्हाका मंगळूर लागीं ट्रान्सफर मेळ्ळें. येदें व्हडलें अजाप म्हज्या जिवनांत केल्ल्या धन्या देवाक अर्घ आनी ओगळाप. हालेलुया. तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं आनी दराळ आशिर्वादां मागतां. थँक्यू जिजस. म्हजें नांव वायलेट. म्हज्या जेजून म्हज्या जिवनान मस्त बरेंपण लाभयलां, ताका हांव काळजांतावन अर्गां दितां. हांव आनी म्हजो घोव गल्फातावन रोजेर गांवाक पावल्याव. आमी गल्फाक पाटयेवच्या 2 दिसां पयलें म्हज्या घोवाक शेळ जाल्ली आनी म्हाका मस्त टेन्शन जाल्लें. हांवें डिवायन मर्सी कोंकणी प्रेयर ग्रुपाक मागोवंक सांगलें. तांणी म्हाका देवाचें उतार साम 144 आनी प्रोवर्ब्स 29:25 रिपीट करूंक सांगलें. हांव तें रिपीट करन आशिल्लीं आनी आमचो कोवीड टेस्ट रिपोर्ट नेगेटीव येवन आमी बऱ्यान गल्फाक पाटी येवन पावल्याव. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया जिजस. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हजें नांव दुमेतीना. हांव गोवा सावन उलयतां. म्हज्या पांयांक गूंट येयल्लें आनी तें म्हजें बरे भाशेन ऑपरेशन जालें. म्हाका डायबिटीस आसलेली. हांवें ब्रदराक पेटिशन घायलें. ब्रदरान म्हाका वर्ड्स ऑफ गॉड धाडलें. साम चॅप्टर 6 वर्स 2 आनी साम 13 वर्स 2. हांव तें रिपीट करीत आसलें. आनी म्हाका डायबिटीस आसली
आनी म्हजे आतां घावे पेकले हांव जेजू आर्गां दितां. आनी दुसरी म्हजी टेस्टिमोनी तशें म्हजें चेडूं भायर परदेसां आहा, तेका ते कडेन काम करूं जायना आसलेलें, तेका त्रास जाताले सारके. Praise the Lord. I want to give my testimony. My name is Sabrina from Mumbai. Last month I had lot of difficulties and problems while me and my husband was going to Dubai, and in the airport there was lot of harassment. Like they cancelled our ticket even when we were negative in our COVID test, and they asked us to remove second time the other day the RCPTR test, and also they took the double amount, and this was a great problem for us. Then I asked Brother Prakash to pray for us, and he gave the word of God, Psalm 34:19. Good man suffers from many trouble, Lord saves them. And also Joshua 1:9. uh, Joshua 1:9, I have commanded you, do not be afraid, do not be dismayed. I am the Lord your God, I am with you wherever you go. And also Psalm 144, protect me from power of wicked, keep me away from violent people who plot my downfall. These are the word of God brother gave, and a message, and I started repeating it 3 times in a day for 25 times, and then we were successful to go to we reached the airport, and were successful for the word of God Brother Prakash gave us. And thank you and praise you Lord Jesus for all the blessing. And also thank you for all. Thank Brother Prakash and his team leaders. Praise you Jesus. Hallelujah. Thank you Lord. God bless you. Amen.